हांव काय TCB मिनिस्टर न्हू, हांव त्या बोर्डान आसा, पूण सगळ्योच कितें आमकां सगळ्योच गजाली अशें आमी म्हणना कितें आमकां सांगूंक जाय आमकां. म्हाजें इतलेंच मत 39A रिजेक्ट जावचें ना. हांवें म्हटलां तें सरकारान मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेवप आसता, TCB मिनिस्टरान डिसिजन घेवप आसता, टॅक्निकल टीम बसून आसता, ती तांकां विचारून तें डिसिजन घेवप. म्हाका येता मिडिया भाव विचारता सडनली 39, हांवें म्हळें रिजेक्ट जावंक जाय. रिजेक्ट हें गरिबांक लागून एक बरें हें आसा, कारण तुजो आत्तां म्हटल्यार पळय 300 मीटर जर घेतलो तुका तें कन्वर्शन करतलो जाल्यार तुका मेळना. सो तें मागीर तूं घर कशें बांदूंक शकता? एक गोंयकार भाव भयण ही घर कशें बांदूंक? आतां जे कोण टिका करता, हांव तुका लिस्ट दिता, लिस्ट वीथ प्रूफ. हे पळय ऑपोजिशन म्हणटा न्हू, हेंचे सगळ्यांची कुंडली आसा, हेंच्यांनी कितली जागा आपल्यान कन्वर्ट करून घेतल्या पळय हे तुमकां लिस्ट दिता. पूण करा, आमकां कित्याक पडला? आनी म्हाजो तो सांगता युरी आलेमांव सांगता पळय 1 टायम म्हणून, तें पळयता कोण 1 टायम आनी कोण 2nd टायम. तो कळ्ळें न्हू? तेजी तुका सांगता हेच येवन पयलीं करून व्हरपी मनीस, हेंचें लिस्ट हांव तुका दिता. मागीर म्हाजे कडेन आयज लिस्ट हांव काडून तुका जाय जाल्यार सांजचें सुद्दां परत प्रेस घे, हांव तुका दिता तें लिस्ट. कारण हे येवन पयलीं आपण करून वयता, परत आनी कोणाचें हाडटा, परत आपलें आनी कोणाचें घेवन घेता. तुका नांवां सकट हांव लिस्ट दिवपाक तयार आसा. दुसरी गजाल तो सांगता की ओल्ड गोवा आमच्या गोंयच्या सायबा कडेन. तूं म्हाका एकूय असो प्रोजेक्ट दाखय जेणे करून म्हाज्या ओल्ड गोवा सायबा कडेन येयला सरावंडींग जो असो आसा. हांव आयज ऑर्डर उडोवंक लायता, काडूंक लायता, डिमोलिशन ऑर्डर काडूंक लायता. आमी आमच्या गोंयच्या सायबा कडेन कशा पद्दतीन हांगा काम करूंक जाय, आमकां बफर झोन 200 मीटर 300 मीटर कितें करूंक जाय तें जाय. म्हाजोय एसेंब्लीन हांवूय आमच्या सरकारा कडेन डिस्कस करतलो. आमकां मास्टर प्लॅन आमकां तयार करपाक जाय हो ओल्ड गोवाचो. हांव तेजेर ठाम आसा, हांव तेंय करून घेतलो. कारण हे पळय कितें येवन उलयता पळय, हेंची जर हिस्ट्री काडीत जाल्यार ती सोंपची ना आनी तें म्हाका परत परत वाडोवपाचें ना. म्हाजो विशय आसलेलो तितलोच हांव घेवन गेल्लो, म्हाज्या मतदारसंघाच्या फेरीबोटीचो इशू, आनी सेकेंड आमचो तो मसुंडीचो इशू घेवन गेल्लो. तिसरें 39A मिडियान म्हाका विचारलें, हेज्या कारणान हांवें सांगलें 39A रिजेक्ट जावचें ना. कारण हे 300 मीटर 500 मीटर जे आमचे गोंयकार कोण घर बांदूंक पळय सोदता तांकां तें मेळचें ना. इतलोच इशू हो ते व्हडले व्हडले काडटा, हें सांगता तें सांगता. हेंची लिस्ट दिता तुका, हेच ऑपोजिशन आसतलें. हेंची लिस्ट दिता, हेंच्यांनी कितले कन्वर्ट करून येला ती. मागीर लोकांक भडकून घालपाचें काम हें करता. आनी विश्वजिताच्या बंगल्यार वचपाक जो कोणूय मिनिस्टर आसूं, MLA आसूं, हे खरो अत्यंत दुर्दैवी ही गजाल आसा. प्रोटेस्ट करपाक जाय, सगळें करपाक जाय. तुमी येवन प्रोटेस्ट आझाद मैदाना कडेन करा, मंत्रालया कडेन CMA कडेन टायम घेया, बंगल्या कडेन या, तुमी विचारा. पूण अशें करप कोणाच्या जे कोण जाणटो मनीस आसलेलो त्या दीस विश्वजीत मेळ्ळें म्हाका दिसता ताका सुद्दां ते कितेंय करूं शकताले. सो अशें ही पयले फावटी हांवें तरी आयकलें, पयले फावटी असो हो प्रोटेस्ट आहा. आनी आमी हो खरोच हो अत्यंत दुर्दैवी म्हणटा पळय तसो. आनी अशें करीत सरकारान हेजेर खरोखरच एक बरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. मास्टर प्लॅनाक लागून तुमी एसेंब्लीन विशय काडटाले ओल्ड गोवा मास्टर प्लॅन? म्हाका 100% मास्टर प्लॅन हो ओल्ड गोवाचो तयार करून आमकां मास्टर प्लॅन तेंच्यांनी दिवपाक जाय, जेणे करून आमच्या लोकांच्या मनान सदांच एक भंय आसता आमच्या ओल्ड गोवा बाबा चर्ची कडेन. आयज पर्यंत म्हाका एकूच सांगा, जे म्हाका जर कोणी कंप्लेंट दिली बाबा हांगा कितें प्रोजेक्ट, बेश्टेच लोक भडकून घालपाक हजारांनी आसता. आनी एक थोडेशे आसता ते तुका दीस रात त्योच गजाली करीत आसता. म्हाका तुमी दाखोवन दिवचें. तूं आतां आमचो ओल्ड गोवाचोच, म्हाज्याच मतदारसंघ, तुवें दाखोवन दिवचें आजू बाजू खंयची बिल्डिंगां येयल्या जावं कितें प्रोजेक्ट केल्लो आसा दाखोवन दिवचो. पूण लोकांच्या हितून चिंतान तो विशय म्हणटा तो ओल्ड गोवा बंगल्याचो अजुनूय आसा. पळय ओल्ड गोवाच्या बंगल्याचेर सुप्रीम कोर्टान सुद्दां पयर एक डिसिजन घेतलें. हांव कंटिन्युअसली ते बंगलो, हांवें तुमकां लास्ट टायम एसेंब्लीन एकदां म्हटलां, मोडलो जाल्यार राजेश फळदेसायच मोडटलो आनी आमचो सरकारूच मोडटलो. आनी तितून मेन इनिशिएटीव घेवन हांव तो बंगलो मोडले शिवाय रावचो ना. पण आतां जेन्ना ते कोर्टान सबजुडिशन तेन्ना आमकां तेजेर चड उलोवपाची भाश मेळना. पण तेणी फाटल्याच्यान तुमी पळयलां, तेणी पेपर लायले दुसरे, काम केलां हें अशें म्हणून सुप्रीम कोर्टान एक तेजेर एक हें दिल्लो आसा. तेजेरूय आमी विचार करता आनी जाता तितले बेगीन CMA कडेन बसोन हो कशे भशेन पद्दतीन. हांव आयजूय आमदार जावच्या पयलींय म्हजो स्टँड तोच आहा, आयजूय म्हजो स्टँड तोच आसा. तो बंगलो मोडूंक जावो, कारण गोंयच्या सायबाच्या फुड्यान तशें येवपाक हें कांयच बरें न्हू. हें मोडोंकूच जाय, जेणे करून तेणी दाखयल्या एक परमिशन, घेतल्या एक कडेन परमिशन, दाखयल्या एक कडेन फोटो, आनी तेणें तें मोटे केल्ले आसा. तेज्या बद्दल ताका तो मोडपाची खूब गरज आसा.